नमस्कार. आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात म्हजे बरोबर आसा आमचे पणजे CCPचे कॉर्पोरेटर जॉयल आंद्रात, तशेंच आमचे ताळगांवचे माजी कॅन्डिडेट फाटल्या CCP इलेक्शनाचे बाब नरेश च्यारी. आज तुमकां आपोवपाचो मेन मुद्दो म्हणटा तो, आमी पळयता कितकीशींच वर्सां आमचे पणजे शहर कोणीय जर एक ट्युरिस्ट पणज्यान येतालो जाल्यार पणजेची जी आमची वळख आशिल्ली ती म्हणटा तें आमचें महालक्ष्मी देवूळ, आमची पणजेची चर्च, आमच्या मळ्यान मारुती गड, आमचो मिरामार बीच, आमची बोग द वाग झर अशी, आनी हो 18 जून रोड शॉपिंगे खातीर म्हणजे सगळ्यात बरी शॉपिंग एरिया म्हणटा ती आमची ही पणजेची जो 18 जून रोड आसा तो आशिल्लो. सो आज आमी पळयता की एक पणजे शहर स्मार्ट सिटीच्या नांवान एक स्पा सिटी करपाचो एक प्रयत्न पणजेच्या आमदारा कडल्यान आनी ताजो पूत जो आसा जो CCPचो मेयर आसा ताजे कडल्यान चल्ला. आज तुमकां म्हणजे हांव इतके दीस कांय उलयनाशिल्लो मिडिया कडेन, बट आज मुद्दम उलोवन दिसलें कित्याक सकाळीं हांवें आमदाराचें स्टेटमेंट आयकलें. ताका जेन्ना विचारलें मिडियान तुमी की मसाज पार्लर आनी हे स्पा इतके पणज्यान आयल्या ताजेर तुजें कितें म्हणणें आसा, जाल्यार ताणें तुमकां उत्तर दिलें एम आय रनिंग इट. आज द CCP हाजो आमी पूर्ण निशेध करता. एज अ MLA ऑफ पेंजीम एंड अ मिनिस्टर इन दीस गव्हर्मेंट एंड अ CCP पॅनल वीच इज हीज पॅनल, म्हणजे जे 25 कॉर्पोरेटर जे निवडून हाडल्या ते ताणें आपल्या पॅनलाचेर निवडून हाडल्या आनी तातूंत ताजो चलो आसा जो आज मेयरूय आसा. सो तो सांगूंक सोदता की हें आपणें करूंक ना, आपल्या चल्यान केलां हें तो पणज्यान सांगपाक सोदता काय. काल आमी पळयलें आम आदमी पार्टीचे कांय ऑफिस बेरर्स तांच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आनी कश्यो कितें एक्टिविटीज ह्या पार्लरांनी चल्ल्या ह्यो डायरेक्ट एक्सपोज जाल्यो आनी ह्या आमदारान म्हणलें इट वॉज अ चीप टॅक्टीक. हांव ताजेरूय ताका सांगूंक सोदता की इट वॉज नॉट अ चीप टॅक्टीक. ह्यो गोश्टी ह्या हातूंत चल्ल्या, इट वॉज चीप ऑन युअर पार्ट टू गिव देम परमिशन्स थ्रू द कॉर्पोरेशन वीच यू आर रुलींग. म्हणजे हें चलयलां कितें. आज आमी पळयता सुशिला बिल्डींग म्हणजे LIC ऑफिसा सारकिल्ल्यो ज्यो मोठ्यो कंपनीज आसा तांची थंय ऑफिसां आशिल्लीं. आज सुशिला बिल्डिंगेन जर आमच्यो आज भयणी वतल्यो जाल्यार तांकां लब दिसता थंय वचपाक. दोन स्पाक तुमी थंय लायसन्स दिल्लें आसा आनी हें कितें इम्पिरियल थाय स्पा म्हणजे आख्खो 18 जून रोडार हांगा थाय स्पा आनी मसाज पार्लर करून उडयल्या. सो आज लोकांक जागे जावपाची सारकी काळाची गरज आसा. 25 आपणे फाटल्या हाका हाडिल्ले 5 आपले पडले म्हणून आज ताणें परत मिडियाक सांगलें म्हणजे 30चे 30 आपूण हाडटलो. म्हणजे 30चे 30 हाडून आतां तुवें हो मसाज आनी स्पा रोड केला, म्हणजे 30चे 30 हाडून तूं कितें हांगा वॉकिंग स्ट्रीट करपाक सोदता. हे म्हजो डायरेक्ट आज प्रश्न आसा. एंड आय अपील टू द सिनियर लिडरशीप ऑफ द भारतीय जनता पार्टी. आय हॅव अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर ऑल द सिनियर लिडर्स ऑफ भारतीय जनता पार्टी की खंय तरी तुमी आज इंटरव्हीन जावन हे पळय जे मसाज पार्लर मॅनर्स आसा हाजेर खंय तरी ह्यो गोश्टी बंद जावच्यो पडटल्यो. आनी आमी डिमांड करता की जी ही लायसनां आसा ही डेफिनेटली रिवोक करपाची गरज आसा. आनी म्हणजे हें असलें टुरिजम मसाज पार्लर टुरिजम म्हणटा तें हांगा पणज्यान येवपाक जायना. इतकीं वर्सां हें सगळें फक्त कलांगूट बागा सायडीन आसतालें, बट आतां आमकां दिसून येवंक लागलां की पणज्यान 28 काय 30 कितें स्पा आनी मसाज पार्लर येवपाक लागले. आनी इट इज ऑल्सो स्प्रेडींग टुवर्ड्स मिरामार, दोना पावला एंड ऑल वीच इज द रेजिडेंशियल एरिया. इट इज नॉट ओनली लिमिटेड टू 18 जून रोड. ऑन 18 जून रोड देर आर एक्झॅक्टली 7 म्हणजे धाकट्याशा 18 जून रोडाचेर 7 स्पा आनी मसाज पार्लर. म्हणजे हें चल्लां कितें म्हणजे स्मार्ट सिटी टू स्पा सिटी कन्वर्शन हें चालू आसा काय कितें आमदाराचें. आनी क्रिटिसिजम म्हणटा तें आयकूनच घेवपाक तयार ना. वॉट इज गोईंग ऑन. खंय तरी लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा. आतां मार्चान म्युनिसिपालिटी इलेक्शन येतलें, बरे कॅन्डिडेट दिवपाचोय आमी प्रयत्न करतले. तुमकां अशेंच रबर स्टॅम्प कॅन्डिडेट जाय ज्याचेर म्हणजे थंय कांयच उलोवपाची तांकां अधिकार ना. ह्या लोकांनी आज विचार करपाक जाय आनी बऱ्या लोकांनी म्हाका दिसता आतां फुडें येवपाक जाय. भंय आपल्याक बाबा बिझनसाक टार्गेट करतलो, आपल्या घरच्यांक कोणाक ट्रान्सफरी हें करतलो, हें सगळ्यान लोकांनी आतां विसरचें पडटलें.
एक फियरलेस जावन फुडें येवचें पडटलें. म्हजो पूर्ण तेंको असल्या लोकांक आसतलो आनी म्हाका दिसता CCP खातं सगळ्या लोकांक बऱ्या लोकांक एकठांय येवन ही लढाई ह्या बाबूश मोन्सेराता कडेन आमकां करपाची गरज आसा. मसाज घालप You can say so. We are definitely contesting all the 10 seats which come under Taligaon constituency. Taligaon constituency in 10 seats येता. So 10 seatsani आमी panel घालतले. I'm sure lot of the politicians from Panjim will also want to put their candidates in the 20 seats of Panjim municipality. तुम्ही स्पार्क क्रिटिसाइज कित्याक करता? मसाज पालो झाला बे रॉंग म्हणून रॉंग काय जाता. इट इज इलिगल और कोणाचो तरी बिझनेस न्हू तो. पळय कोणाचो तरी बिझनस न्ही. असलें टुरिजम आमी प्रमोट करपाक सोदता काय? आमच्या महालक्ष्मी देवूळ आसा, आमची बोगदावाद झर आसा, हांगा कितें बरें ब्युटिफिकेशन करून हांगा कशें टुरिस्ट एट्रॅक्ट जातले? असलें टुरिजम आमकां जाय. 18 जून रोडार हांगा काय बरी ड्राय फ्रुट्स, गिफ्ट आर्टिकल्स असली शॉपां चलतालीं. रातचे 12 पर्यंत सुद्दां हांगा टुरिस्टांची गर्दी आसताली. आज बाबडे सगळ्यांक तुमी विचारा हांगच्यान तांची कितें स्थिती आसा ती. आनी म्हाका तुका प्रश्न आसा, शूड वी प्रमोट सच अनएथिकल बिझनसीस? जो तूं म्हाका म्हणटा कोणेय धंदो घालप, म्हणजे फाल्यां कोणीय कितेंय घालपाक सोदतलो. आनी मेन दुसरो आनी एक विशय सोदता, जो लिडर आसता पळय पॉलिटिकल लिडर, हे असले प्रोत्साहन दिवप न्ही, स्वताची वृत्ती आसता. आपली स्वताची वृत्ती ज्या लोकांची अशी आसता न्ही, तेच असले धंद्यांक प्रोत्साहन दिता. मिस्टर दत्तप्रसाद, तुम्ही म्हणटा कितें हेका लागून हिंगा मेहनत जाता ह्या पणजेन हे धंद्याक लागून? हय, काल कितें चल्लां मसाज पार्लरांनी तें एका प्रेस कॉन्फरन्सान तुमी कवर केलां, हें तुवें पळयलें. फाल्यां सुशिला बिल्डिंगे सारकी जी बिल्डींग आसा थंय बरी बरी कॉर्पोरेट ऑफिसीस आसा, CA आसा थंय, बाकीचे डॉक्टर्स आसा, बाकीचे आनी कसले क्लिनिक्स आसा. फाल्यां तुजीच भयण आनी आवयक तूं थंय धाडपाक कम्फर्टेबल आसतलो? तूं सकयल देंवता तेन्ना तुका विचारूंक आहा कोणूय? फाल्यां तूंच थंय गेलो, तूं स्पान गेल्लो काय म्हणून तुका विचारतले फाल्यां? वॉट आर यू गोइंग टू आन्सर द पीपल? एंड वाय डू वी वॉन्ट सच टायप ऑफ बिझनसीस? दॅट इज माय मेन क्वेश्चन. आनीक कांयच धंदे ना हांगा, आनीक दुसरें प्रोत्साहन दिवपाक कांयच धंदे ना. एंड अगेन आय एम टेलिंग यू, मेयर कॅनॉट रन अवे फ्रॉम दीस. whenever anybody is applying for any permission, थंय CCPचो एक कॉलम आसता, नेम एंड स्टायल. थंय जेन्ना क्लियर येता मसाज एंड स्पा, तेन्ना ताका ती फायल जाय जाल्यार रिजेक्टूय करूंक जाता. सो दे कॅनॉट रन अवे फ्रॉम दीस. दे आर कंप्लिटली रिस्पॉन्सिबल फ्रॉम टर्निंग 18 जून रोड इंटू अ स्पा रोड. इलिगल ऍक्टिव्हिटी चालू असता. पण आता इलिगल ऍक्टिव्हिटी चालू आसा काय ना ते कालच्या प्रेस कॉन्फरन्सान ऑलरेडी इट इज देर इन द हे. आता पुलिसांनी भितर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय, एक डिकॉय कस्टमर्स धाडून की इलिगल ऍक्टिव्हिटी कितें चल्ल्या आनी कितें ना. In the past 2 days, if I remember, the mayor himself had made a statement saying that they have written to police or meeting घेतलेली की no more spas or कितें बाबा तितून ना बाबा. One more thing, other councillors not aware about all these things. So first part to your question is, when he said no more spas, ऑलरेडी तूं इतके दिले आनी मोर आनी खंयचे? तुवें ऑलरेडी पाड घातला 28-30 दिवन, आनी तूं मोर आनी दिवपाचें कितें विचारता? आतां कावन्सिलरांक खबर आसा काय ना हें तुका ते कावन्सिलर सांगतले. आनी ही इज अ ओपोजिशन कावन्सिलर आनी ताच्या आय डोंट थिंक देर इज एनी स्पा इन हीज वॉर्ड. एंड आय एम शुअर इफ एनी एप्लिकेशन कम्स, ही इज नॉट इवन बीइंग कंसल्टेड फॉर दॅट. Okay, that is about the opposition. Now, when you say about the ruling councillors, now the ruling councillors should come to the media and tell that it is acceptable to them. Mayor जर स्पाक परमिशनां दिता, आमदार जर स्पाक परमिशनां दिता, जाल्यार इट इज एक्सेप्टेबल टू अस. हे सांगून न्ही आनी आपल्या मॅनिफेस्टोचेरूय घालून न्ही की आय विल गिव मोर परमिशन्स टू स्पा एंड आय विल टर्न द 18 जून रोड फ्रॉम नाव द स्पा एंड मसाज रोड इंटू वॉकिंग स्ट्रीट म्हणून फुडल्या टर्मानांतल्या. वेल, CCPची मिटींग आसतना तुवें कितले फावटी अपोज केला तेचे प्रपोजल हो इश्यू येयलो आसतलो न्हू? It has not come up, but I did ask him how many spas have been given permission, to which he said I'll check and let you know. After that, officially not given the details. तुवें केन्ना follow No, I didn't ask the mayor himself, but I asked the other staff in the department. I have filed some RTIs. I'm yet to get all the information on this topic. सिनियर आनी तो आदलो हे मेयरू आहा न्हू सुरेंद्र फुर्तादो, ताजी एडवायस तुवें घेवना? सुरेंद्राचे तुम्ही विषय सुरेंद्राक विचारा. सो लेट But you never spoke to the meeting, you just asked in the office. I wanted to say, I said during the meeting, the permissions
didn't come for passing. But I did bring up the topic of the number of spas that are there in the city and why are we giving so many of them permissions. Did you ask for the meeting? Yes, I did ask for the meeting. I will also request Joel that this is a very serious issue. In the next meeting, you please put this right away now itself that we demand that not a single permission to be given for any more spas and parlors, and also the licenses which have been given, that has to be revoked. So I would request you to please put in this application immediately. दत्तप्रसाद अनेक म्हटल्यार ज्या पणजेन कसिनो चलता त्या एरियेको अशें म्हणटा की खुबशी इलिगल एक्टिविटी चालू आसा म्हणून पूण तुमी केन्ना तेजे आवाज उठोवंक जशें हांवें म्हणलें, म्हाका दिसता खुबश्या जाणांनी थंय इलिगल एक्टिविटीज चल्ल्या. Casino कडेन. हय, ताजेर म्हाका दिसता आमच्या उत्पल बाबानूय हाजेर खूब विशय काडिल्ले आसा. आनी जशें हांवें म्हणिल्लें, आय वॉज ट्रायंग टू स्टे अवे फ्रॉम प्रेस फॉर क्वायट अ लॉंग टायम ड्यू टू सम पर्सनल रिजन्स. बट आतां वेळ आयिल्लो आसा की रस्त्यार येवपाची गरज आसा, जाल्यार ह्यो गोश्टी हाता भायर वतल्यो आनी सगळे पणजेच्या पाड पडटले. तुमी फक्त मसाज म्हणटा पूण तेजो इशू तुमी घेवपाक जाय आशिल्लो. आयचे प्रेस जे आसा हे ह्या विशयाचेर आसा. फुडलेय सगळे जे कितें विशय आसा, कसिनोचो मॅनस न्ही, थंय पार्किंग मॅनस व्हडलो आसा. थंय आमी जर पळयता, थंय बोट क्रुजीस जे भशेन आतां चालू जाल्या, थंय पार्किंग विशय आसा, जॉब स्कॅम आसा, हाजेर Even touts सगळ्याचेर आहा. आमी येतले. Even touts आहा, ताजेर सुद्दां today केन्ना तुमी आवाज we will be coming on each and every issue what is having an impact on the general public. We will be there on all the to talk on इतले all the wrongdoing. इतले वर्सां घेवपाक जाय आशिल्लो. आतां इलेक्शन लागीं पावलें म्हणून तुमी जागे नॉट अबाउट इलेक्शन लागीं पावले. कांय गोश्टी ज्यो आसता त्यो योग्य वेळारूच उलोवप आसता. कित्याक आय एम नॉट एन एनी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव, सो आय एम जस्ट अ नॉर्मल रेजिडंट ऑफ पणजी लायक एनी वन ऑफ यू. आनी ज्यो गोश्टी योग्य वेळार उलोवपाक जाय त्यो आमी काडटले. आनी डेफिनेटली पणजेचें जर बरें जावपाक जाय जाल्यार येणाऱ्या इलेक्शनाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी हायलायट आता करपाक. म्हटलं यू आर नॉट एन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह नासता तो विषय काडटा. तुम्ही इलेक्टेड आता कितें करता? तो कांयच उलयना थंयसर. पळय, ताजो जो हें आसा, ही इज लिमिटेड टू हीज वॉर्ड. ही इज नॉट लिमिटेड टू अ कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज येयला तेन्ना ताज्या वॉर्डान काय मसाज घेयना. Let me don't interrupt. You have asked me the question, let me answer. ताजो वॉर्ड, ताज्या वॉर्डान कोणाक कसली फाल्यां ताजे कितें क्लेनलिनसाचो विशय आसा, कितें ड्रेन्साचो विशय आसा, गार्बेज कलेक्शन विशय आसा, तो म्हाका दिसता तो बरे पद्दतीन करता. सो ही इज लिमिटेड टू दॅट. ही इज नॉट अ मेयर ऑफ पणजी सिटी. देवाच्या कृपेन फाल्यां ताका जर मेयर केलो जाल्यार डेफिनेटली वी वील हॅमर हिम ऑल्सो टू सी दॅट एवरीथींग इज इन द रायट. तूं म्हणटा तें बरोबर आहा, पूण तेणें आत्तां म्हणलें की तेज्या काय वॉर्डान थंयसर स्पा ना. देर इज नो. आयज तो हांगासर येवन स्पाचे बद्दल कित्याक उलयता? कितें आयज हांगासर येवन स्पाचे बद्दल So he is here as a CCP representative. Okay, so if you ask me, बाबा कोण तुझ्या बरोबर आसा, बाबा वो कित्याक आसा, जाल्यार प्रत्येक मनशाक तूं घरा बसय. ड्युएल आन्सर दिता म्हणून. ना, इट इज नॉट ड्युएल आन्सर. म्हणजे तूं म्हाका सांगूंक सोदता की बाबा कोणाकूच घेवन येवं नाका. हांवूय तशें म्हणून ना. म्हज्या वांगडा हांव पडूंक ना, म्हणजे हांवें घेवप. एका आन्सराक म्हणटा की तुज्या एरियेन स्पा ना म्हणटा. See, today's main विषय is the illegal things happening in Panaji. So I don't see this. प्रश्न सारखा CCP councillor can raise issue of any entire Panjim city. See, generally, not कितें आसा confined to न्ही? his ward only. See, generally आज कितें आसा पळय, No, no. आज विशय कितें आसा पळय, आज आमी जे रितीन CCP फंक्शन करता तातूंत आमी पळयलां की कावन्सिलरांक थंय कांयच व्हॅल्यू ना. कावन्सिलरांक ते थंय कांय टायमूय दिना उलोवपाक. आनी ज्यो कितें गोश्टी आसा थंय तांकां तितको ते भशेन म्हणजे टायम दिना तो दिना, ते आयकुनूच घेना कांय. ते आपल्याक जाय तेंच करप चल्लां थंय. बट आय वील एन्श्युअर पर्सनली, इज अ गुड फ्रेंड ऑफ मायन, आय वील एन्श्युअर दॅट दीस इशू इज पुट फॉर द व्हेरी नेक्स्ट मिटींग. Do you want councillor should not raise other issues, other ward issues? 10 वर्सांनी केला. 10 वर्सांनी हे झालं तर हे स्पा बी झाला ते. पण स्पा हे 10 वर्सांक न्ही, हे म्हाका दिसता फाटल्या 2-3 वर्सांकूच चड क्रॉपअप जाल्ले आसा. म्हणजे मोर दॅन 10 years. फक्त ह्या 2-3 वर्सांकूच, आनी म्हाका दिसता 2-3 सुद्दां हांवें चड म्हणल्या. बट ह्या फाटल्या 12 म्हयन्यांक हे चड दिसपाक लागले. स्पेशली द वन्स इन द CCTV. हो तर सामको पळय चकाचक. म्हणजे आमकां अशें दिसता की थायलँडाक व्हरता आमकां. आता दत्तप्रसाद म्हटलें आतां लास्ट 12 months हें जातालें. सो आतां 12 months भितर तुमी इतलो तेम कित्याक इशू रेज करूंक ना? पळय कितें आसा न्ही, जेन्ना तो एक नंबर एक चड वाडपाक लागता तेन्नाच तो नजरेन येता. आनी आतां आमकां खुबश्या लोकांनी, म्हणजे आमचे जे रेजिडंट्स आसा पणजेचे आनी ताळगांवचे, तेंच्यांनी खुबश्या जाणांनी हो विशय जेन्ना फुडें हाडलो, आनी स्पेशली आज जे आमदारान स्टेटमेंट केलें, आज पणजेच्या आमदारान एक स्टेटमेंट केलें, डोंट आस्क मी, वाय आर यू आस्किंग मी as the CCP, I am not running that parlor. असो ताचो स्टेटमेंट आशिल्लो. सो त्या स्टेटमेंटाक एक खंय तरी एक हात धुता काय दिसता ते हेजेर ह्या विशयाचेर?
कोण म्हणटा MLA आनी CCP पळय कितें आसा न्ही आतां कोण कितें धुता आनी कोण कितें करता तें तुमी ताकाच विचारा बट ह्यो असल्यो गोश्टी बंद जावपाक जाय. My question to Joel, have you raised, last 4 years you have been CCP councillor, have you raised issues only pertaining to your ward or other issues you have raised pertaining to city? Generally, we focus on our ward, but yes, 10% regarding the whole But city. you can take up, we no? do ask. Now, regarding the spa issue, during the last meeting, I No, did. no, no. You have taken up, but other issues you have taken, no, in the CCP Of course. concerning the city. I told you, majority questions are related to my area. But yes, 10% we do look at the rest of Only it. 10%. By and large, we are responsible for our area, no? आता तो पणजेचा आमदार न्ही Joel, तो now- डेफिनेटली जशें हें म्हणलां तशें तुमचो विशय व्हॅलीड आसा तांकां लेवरेज मेळटा न्हू समज ऑपोजिशन उलयलें उगी रावलें जाल्यार व्हॅलीड आसा सो जॉयलानूय आज गरज आसा कांय गोश्टी कांय नासतना ऐकपाक तुम्ही जाय. विशय तो घेता. यंग आशिल्लो घेवंक जालें न्हू. त्याच्या वॉर्डान सांतिनेज क्रीक लागता ताणें फुडें वॉर्डान आतां सांतिनेज क्रीक आपल्या लागता सांतिनेज क्रीक तुझ्या वॉर्डान लागता ना तो ताच्या वांगडा ते तुझ्या लागीत आसा पूण त्याच्या अगेन्स्ट केन्ना म्हणटा तो सदांच वास he मारता. was प्लीज he also तो इशू केन्ना सदांच वास मारता. 25 ते 28 पहा तर पणजीन येयले कित्याक कारण पणजी राजधानी हे अचानक पद्दतीन अशा प्रकारचो पळय जशें हांवें म्हणलें तशें लिडराची जी वृत्ती आसता पळय त्यो गोश्टी लिडर सदांच फुडें व्हरता असो पळय फुडें हांव कोणाचें नांव घेना बट एक लिडराचें एक इमॅजिनेशन आसता बाबा आपूण पणजे अमक्या डायरेक्शनान व्हरतलो मेजून वचूंक ना 28 बट केन्ना आयले? जे 28 पळय जे तुमी म्हणटा न्ही आनी जे हांवूय म्हणटा 28-30 जे आसा विशय इट इज व्हेरी क्लियर इट हॅज हॅपन्ड इन द मेनली इन द लास्ट 12 मंथ्स दत्तप्रसाद आता तुम्ही म्हणता ही वॉज अ जस्ट ज्युनियर बट ही ऑल्सो वॉज द युथ काँग्रेस मेंबर विच इज द लार्जेस्ट पार्टी सो युथ I would not president I'm here as a so why he resident can't take the issue regarding the youth I am here as a resident of Panaji, not to represent Congress party. आता तुम्ही ताका पयचे ग्रिलिंग करूंक सोदता No, no. No, he's come with you not to support. सो ते तुम्ही एक वेगळ्या पद्धतीन ताका करा नॉट ऑन हे सो No, you said that he can't take this thing See, it because is up to him what he takes and what he doesn't take. But the issue of this massage parlors, I have requested him now in the media presence that to take it very much for the next meeting, and I'm sure he'll take it. So a common man is requesting a councillor to take up this. Not the councillor, lot of the people have come to me. आणि या वॉर्डाचे काउन्सिलर माझ्याकडे खूपशे जाण आयले पण या वॉर्डाच्या काउन्सिलराकडे कितें तरी तुम्ही आवाज उलोवंक करपाक जाय जाय कित्याक आमी पळयलां पणजेच्यान आनी ताळगांवच्यान कांयच आवाज जायनाशिल्लो आनी आमी खंय तरी भितर कमी पडले हें हांवूय एक्सेप्ट करता कित्याक फाटल्या कितकीशीं 2-3 वर्सां म्हाका दिसता हांवूय प्रेसा फुड्यान येनाशिल्लो या वॉर्डाच्या काउन्सिलराकडे तुम्ही उलयले खंयचे आता तू जो स्पा तुवें दाखयलो तो कोणाक लागतो हो म्हाका दिसता डेप्युटी मेयराक लागता असो दिसता सो तेजेकडे तुम्ही उलयले म्हाका तुमचो दिसता लागींचो म्हाका ताजे कडेन उलोवपाची गरज आसा ताजे कडेन ताज्या रेजिडंट्सांनी उलोवपाक जाय आनी ताणें सांगपाची गरज आसा की आपल्या वॉर्डान बाबा आपणे हे इतके स्पा कित्याक दिले हे ताणें ताज्या वोटरांक सांगपाची गरज आसा दत्तप्रसाद तुमकां दिसना ट्युरिझम रॉंग डायरेक्शनान वयता म्हणून हे स्पा डेफिनेटली मशरूम जाता म्हणून डेफिनेटली चल्ला जशें हांवें सुरवातच केली प्रेस कॉन्फरन्स पणजेची आमची वळख कितें आशिल्ली महालक्ष्मी देवूळ आमची पणजेची चर्च आमचो मारुतीगड आमची बोगदवाग स्प्रिंग शॉपिंग ऑन दीस रोड दीस वॉज ही पणजेची वळख आनी आज आमची पणजेची वळख कितें जाल्या स्पा सिटी नॉट इवन स्मार्ट सिटीचे तर पडलाच पार्ट आतां ही स्पा सिटी जाल्ली हांगा No, पण हो समज तूं हो डेप्युटी मेयराचो लागता डेप्युटी मेयर इज प्रमोटींग स्पा कितें वॉर्ड डेप्युटी मेयराक लागता जाल्यार ही इज प्रमोटींग स्पास म्हणटा See, that you please ask him what he is. I am not putting allegations on anyone. Okay, let the councillor tell me what you have to say on this. ताका ग्रिलिंग करनाका रे बाबा भुरग्याक पळय कितें आसा न्ही विशय जो आसा न्ही हें चड जाल्लें आसा हें आतां खंय तरी बंद जावपाक जाय ह्यो गोश्टी ज्यो आसा पळय ह्यो बंद जावपाक जाय आनी पणजे ज्या रॉंग डायरेक्शनान चल्ला हे सारक्या डायरेक्शनान हाडपाचो जो हें आसा तें कोणें तरी फुडें घेवपाक जाय सो म्हाका दिसता त्या हातूंतल्यान आमी सुरवात केल्ली आसा मागता मिडिया कडेन की तांच्यांनी ह्या तुम्ही विशयाचेर आता सपोर्ट फुडें करचो घेतले. आनी लोकांनी ह्या विशयाचेर आतां गंभीरतायेन सारके विचार करपाची गरज आसा So तुम्ही आता या फुडें घेतले. फिनिश दीस हियर One more question. As far as Talegaon when you spoke, आता तें एक ZP हा. हय Would you be also fielding candidate for ZP? No, I am here as an independent politician. I would not be participating in the elections. Okay, I am very clear on that because Raghuveer Kukalkar, who has been the candidate of Bharatiya Janata Party, he has worked day and night for my personal campaign in 2012 and 17.
So I will not be fielding any candidate against him. I am very clear on that part. Thank you. That's it, sir.